देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. आयच्या दिसा जेजू असर्या सोदून आयिल्ल्या लोकांक पळोवन तेंच्या गांवच्यांक पळोवन जेजू क्रिस्त थंयसर सांगता की असर्या पळोवन देवा कुशीक तुमी घुवंक ताणी असर्या पळयल्ली आनी असर्या मात्र सोदून जेजूच्या फाटल्यान येवच्या लोकांक पळोवन जेजू शीण उसारता. तांच्या रक्षणा विशयांत जेजू आशेता, पूण ताणी आशेल्लें तांच्या कुडीक कितें जाय तें मात्र ते आशेवन थंयसर जेजू लागीं येतात. पूण तीर आनी सोदोमाच्या त्या शहराक थंयसर अखेरेच्या दिसा खाकुळट मेळटली, पूण तुमकां ती मेळची ना म्हणटा. कित्याक तुमचे मोदें केल्ली ती असर्या तांच्या मोदगात केल्ली जाल्यार त्या दळागी ती गोणी वस्त्रां न्हेसून गोबरान बसून थंयसर पथकाक पाठ करती आसली म्हणून जेजू क्रिस्त सांगता. तर आज आमकां कितें सांगता जेजू क्रिस्त? आज आमी जेजू लागीं कित्याक वेतेत आसा? आज जर तर केवल असर्या जायचे, म्हाका अद्भुत जायचे, म्हाका ह्या संवसारांत रावूंक सेटल जावंक जेजू लागीं वचाचें म्हणून जर तर तूं जेजू लागीं येता जाल्यार आज म्हजें आनी तुजें नांव खाण घेवन जेजू येंच म्हणटा. तुका काकुळट लागची ना म्हणटा. तुका थंयसर केवल असर्या पळोवंक न्हय, असर्या जातात कित्याक थंयसर पातकाक तूं पाठ कर. पातकाक पाठ करन जेजूस सोमीदनी म्हणून मांडून घे आनी तें शुभ वार्ता आयकून तुज्या आत्म्याक तुवें सोडवून जावन घेवचें. तुज्या आत्म्यांत नवो जीव येवचे आनी जर तर असर्या घेवन जर तर तुका नवो जीव लाभना जाल्यार खंडीत जडतेच्या दिसा थंयसर तिरपाक उबें रावता आसतना आमकां मेळचें थंयसर जडतेंत येमकोंड सगत आनी त्या वेळार कोणायकी उलोवंक ना बगर जेजू क्रिस्त परत येता आसतना न्याय तीर्प करूंक येता. पूण जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्लो खंयची अद्भुतां करून दाखोवंक न्हय, अद्भुतां ताणें केली कित्याक तो सुदेव म्हणून दाखोवंक. पूण अद्भुतां करून वचूंक जेजू येवना, पूण आमचें पाताक घेवन ते कुर्सार मारन आमचे पसत मरण घेवन म्हज्या बदलाक उमखाडून म्हज्या बदलाक समाधी जावन म्हज्या बदलाक पुनर्जिवंत जावन बापाच्या उजव्या कुशीक बसूंक आनी आमकां सर्ग दिवंक एकल्यांके थंयसर जेजू क्रिस्त आयलो. आनी ह्या कामाचेर जर तर आमी बाबार्थ दवरिना जाल्यार आमकां असर्या जावनी व्यर्थ जावन आसा. जेजू क्रिस्ता लागीं येवनी आमी व्यर्थपणी जियेता, पूण आमकां एकच जेजू क्रिस्ताचे आशा, आमकां सर्वांक जीव दिवचे, भरून ओमतूच्या मापान जीव मेळाचे आनी तो सस्नीक जिवीत आमी अनुभव करीचे. तर सस्नीक जिवीत कशें मेळटा? असर्या पळोवन मेळना बगर शुभ वार्ता आयकून बाबार्थ दवरले वरवीं आमचें तें सस्नीक जिवीत मेळटा. आनी सस्नीक जिवीत ह्या संवसारांतच आमकां मेळटा आनी तें सस्नीक जिवीत सोडलेलो खरो बाबार्ती जाता. आमेन.